नमस्कार, स्वागत तुमच्या सगळ्यांचे प्रुडंट मिडियाच्या डेट विथ कॅन्डिडेट ह्या कार्यक्रमात. आजच्या प्रोग्रामान आम्ही आसात रेस मागूस ह्या झेडपी कॉन्स्टिट्युएन्सीन आणि आमच्या वांगडा आसात इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट बाय प्रगती पेडणेकर. वेलकम. आज तुमचे जे कॉन्स्टिट्युएन्सी भोंवतात प्रचार कसो चल्ला? एकदम बरो चल्लेलो आसा. सांगपाक खुशी दिसता की आमकां वचत थंय सगळ्याक आमचें बरे तरेन स्वागत जाता. लोकांचो सगळ्यांचो बरो रिस्पॉन्स आसा आनी हांव हांगासरले वेरे नेरूल पिलेन म्हणजे सगळे हांगासरले ह्याच वाठारांतले आसलेल्या कारणान सगळीं म्हाजीच मनशां जावन आसा हांगासरलीं. म्हणजे परकी अशी कोण ना, सगळीं आमचीच आसा सगळीं. सांगोडला गेले थंय बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो. बाकीचे सगळे पर्वरी पिडीएन रामनगरान सगळ्याक बरो तरी वचत थंय प्रतिसाद बरो सगळ्यांचो मेळत आसा. आमचे जयेश बाईन म्हाका फूल सपोर्ट केल्लो आसा आनी तेंच्या मार्गदर्शना खातीर सगळे चल्लेले आसा. ते सांगतले तुमकां. हांव सांगूं सोदता की आयज जो प्रचार चल्ला थंयसर आमचे MLA जे आसा जयेश साळगांवकर ते आसा, तांकांय विचारया. भाई, तुमी तांकां सपोर्ट करतात? बरोबर. प्रगती इज अ गुड कॅन्डिडेट आणि प्रगती हांव आदी पासून प्रगती भुरगेपणाच्यान वळखता. द नेचर ऑफ द लेडी इज गुड, वेल मॅनर्ड, वेल बिहेव्ड आणि तेका लागून दॅट इज हर USB. कोणी प्रगती एक बरे जाणट्यांक आदर दिवपी, भुरग्यांक रिस्पेक्टान वागोवपी, तशेंच जे आपल्या बरोबरची महिला आसा तेंच्या बरोबर तेंचो सहभाग प्रत्येक प्रोग्रामांत सहभाग जावन तेंकां एम्पावरमेंट करपी, तेंच्या बरोबर तेंकां धीर दिवपी, देवस्थानांत म्हणा जावं आनी सेल्फ हेल्प ग्रुपांनी म्हणा. तर शी इज ऑलवेज देर टू पार्टिसिपेट इन ऑल द फंक्शन्स, आमचे गव्हर्मेंट स्पॉन्सर्ड फंक्शन्स एज वेल एज टेम्पलाचे जे प्रोग्राम्स आसता जावं क्लब्साचे जे प्रोग्राम्स आसता हे सगळे फुडें आसता. शी वॉज गोईंग अरावंड सिन्स चवथीच्यान तेणी कोणें ताका प्रॉमीस केलें दॅट यू गो हेड आनी वी वील बॅक यू म्हणून. सो टेकिंग दॅट शी वेंट डोर टू डोर. शी स्टार्टेड इन ड्युरींग चतुर्थी. तेन्नाच्यान आज पर्यंत म्हाका दिसता दीस इज हर सेकंड रावंड आनी लोकांचो खुबसो बरो प्रतिसाद पळोवन her USB is the goodness, our strength with the voters, with the friends, with the panchayats आणि सगळे मेळून ही आमची स्ट्रेंथ आसा. सो इट बिकम्स अ व्हेरी लिथल कॉम्बिनेशन. सो प्रगतीचे गुडविल आणि आमचे सगळे आमचे वर्क्स वीच वी हॅव डन प्लस द फ्रेंडशीप प्लस द पंचायत्स एवरीबडी क्लबिंग टुगेदर मेक्स अ व्हेरी लिथल कॉम्बिनेशन. आणि आयज पयलीं लोकांचे अशें आसलें की शी इज नोवेर एज अ कॅन्डिडेट बिकॉज शी इज नॉट फ्रॉम पॉलिटिकल बॅकग्रावंड. पॉलिटिकल बॅकग्रावंडाचे जो तेंच्यांनी काँग्रेसीन जावं टू फायट विथ द नॅशनल पार्टीज हेंचे कडेन खूब कम्पीट करपाक खूब डिफिकल्ट अशें लोकांक दिसतालें. बट नाव टुडे सिच्युएशन हॅज चेंज्ड अँड द ग्राफ इज जस्ट गोईंग अप अँड अप. जयेश भाई तुमच्या बरोबर हय, कशें दिसता? खूब खूब बरें दिसता. खूश आसा हांव कित्याक इतलो व्हडलो सपोर्ट मेळ्ळो आसा. आं आयज आमी पिलेन गांवांत आसात. पिलेन गांवांत वॉर्ड नंबर 8 आनी वॉर्ड नंबर 5 ह्या दोन वॉर्डांचो आतां प्रचार सद्या चालू आसा. जें कार्य जयेशान केल्लें आसा फाटल्या आपल्या मिनिस्ट्रीच्या हितून तें कार्य पळोवन हांगा लोकांचो बरोच प्रतिसाद आसा. जयेश हो असो मनीस आसा जो आमचो MLA आसा तो धडाडीचो मनीस आसा आनी बरो एक्टीव मनीस आसा. तेणी जीं कामां पळय हांगा राबयल्लीं आसा आनी फुडें खुबशीं टेंडरां जाल्लीं आसा आनी जावपाचीं ह्या कामांनी जाल्लीं आसा. अरावंड 50% कामां तेणी आपल्या टेन्युअरान आतां ऑलरेडी कंप्लीट केल्ली आसा. खंयचीच तेणी फुटपाथ म्हणू नाका, रोड म्हणू नाका, इलेक्ट्रिसिटी जे 50 वर्सां चेंज जावन आसले ते सुद्दां तेणी लास्ट ह्या टर्माक आपल्या टर्माक 13,000 कितें 13 करोडाचो एक इलेक्ट्रिसिटी कडसून हें हाडलेलें आसा, सँक्शन करून टेंडर केल्लें आसा. आनी जे सगळे कंडक्टर आसा हांव आतां म्हाकाच 46 वर्सां जालीं हांव पळयतां की जयेशाचें अशें कार्य आसा की जी नॅसेसिटीज आसा उदीक म्हणा तुमी, लायट म्हणा तुमी, रोड म्हणा ह्यो दिवपाक तो भरपूर सक्षम आसा. नोकऱ्यो दिवंक जाल्यो ना तरी आसतना तेजें जें काम आसा जयेशाचें तें काम पळोवन आमी बाय प्रगती पेडणेकराक एका सपोर्ट करपाचो थरयल्लो आसा आनी ते भरघोस मतांनी येतले.
हितून डावट ना. प्रगती बद्दल काय? प्रगती हे चेडूं अशें आसा जे थंड स्वभावाचे, पॉलिटिकल बॅकग्रावंडाचे न्हू तें तरी आसतना तें बरें सोशल काम केल्लें आसा तेणी. तें म्हणा तूं हितून आमच्या सोशल एक्टिविटी बायलांच्यो एक्टिविटी ज्यो आसा तितून ते पार्टिसिपेट जाता. आनी जयेशाचे अशे कॅन्डिडेट काडप आसता जे सारके सिंपल आसता. जयेश एक सिंपल मनीस, तेणी कॅन्डिडेट जो आमकां दिल्लो आसा तो व्हेरी सिंपल आनी बरो आनी बरे फॅमिलींतलो आनी बऱ्या ब्राह्मणांतलो आनी ताका नेरूल गांवांत म्हणा तुमी, सांगोळडा गांवांत म्हणा तुमी, पिलेन गांवांत म्हणा तुमी, वेरे गांवांत म्हणा, हे चारूय रेज मागोजीच्या अंडर येता. ह्या कॉन्स्टिट्युन्सीन ताका भरपूर सपोर्ट आसा. आनी ह्यो दोनूय विलेजी वेरे आनी नेरू ह्यो तेंच्यो बालकिल्ल्यो जाल्ल्यान जावन आसा आनी पिल्ल्यानान तो सांगोळडानूय तांकां तितकोच सपोर्ट आसा. हितून डावट ना आनी 100% प्रगती येतले. म्हजें नांव जावन आसा गौरीश पेडणेकर. हांव रेजमागूज पंचायतीचे डेप्युटी सरपंच जावन आसा. आमचो सहभाग प्रगती पेडणेकर हेका आसा. म्हाका दिसता एज अ वुमन रिप्रेझेंटेटीव म्हाका दिसता आमी चडांत चड भोवमतीन प्रगती संदीप पेडणेकर हेका निवडून हाडपाक जाय. कित्याक लागून तर तेच्या फाटल्यान तेजो सपोर्टर जो आसा आमचो MLA सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीचो आमदार मिस्टर जयेश साळगांवकर, जो सदांच डेवलपमेंटा खातीर आमच्या फाटल्यान आसता. सगळ्या पंचायती वांगडा आसा, आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी वांगडा आसा. आनी म्हाका दिसता की जर प्रगती पेडणेकर हे निवडून आयले जाल्यार तेजो सहभाग तेच्या वांगडा सदांच आसतलो, पाठिंबो सदांच आसतलो, आमचो सगळ्या वॉर्ड मेंबरांचो आसतलो आनी आमचो MLAचो आसतलो. ताका लागून म्हाका दिसता आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या सगळ्या बायलांनी स्पेशली वुमन हांव अपील करता की सगळ्या वुमनांनी ते प्रगती पेडणेकराक निवडून हाडचे. वोट फॉर एरोप्लेन, वोट फॉर एरोप्लेन. जयेश भाई तुम आगे बढ़ो, हम आपके साथ हैं. प्रगति भाई तुम आगे बढ़ो, हम आपके साथ हैं. जेन्ना नॅशनल लेवलाचेर म्हणजे व्हडल्यो व्हडल्यो पार्ट्यो आसात, कारण आतां झडपी इलेक्शन आमी त्या पार्टी लेवल्साचेर स्टार्ट केलां, जाल्यार तेन्ना सुद्दां तुमी इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट घाला. हय, कशें स्ट्रेंथ आसा? इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट हांवें पयलीं म्हटलां तशें शी हॅज हर ओन क्वॉलिटीज. आणि प्रगती सगळ्या गांवांत आमचे नेरूल स्पेशली नेरूलची म्हणटा ती धूव, वेऱ्या गांवची ती सून, आनीक सगळ्याक वेऱ्या तेंचे गुडवील, फॅमिलीचे गुडवील, हर पेरंट्स, तांकां लोक वळखता. एक बरे वेल मॅनर्ड लोकांक बरे भशेन वीश करपाचे लोक अशें तांकां मानता. तशेंच प्रगतीक त्या हेजेर आमी सपोर्ट केला. इनिशियली लोकांचो असो एप्रिहेशन आसलो की इवन आमचे थोडे वॉर्ड मेंबर्स बी आसा तांकां दिसतालें की इट्स अ वीक कॅन्डिडेट. पण जसो जसो आमी लोकां कडेन प्रचार सुरू केलो, लोक स्वखुशीन सामके फुडें आमकां त्या प्रचाराक जॉयन जावपाक लागले. मेंबरांक कॉन्फिडन्स येवपाक लागलो, मेंबरान आपले लोक भायर काडपाक लागले. अशी परिस्थिती येयली की वॉर्ड मेंबर्स आपली एरिया कंप्लीट करून त्या वॉर्डाचे लोक फुडल्या वॉर्डान रिसीव करपाक नवे लोक रावपाक लागले. आनी अशी आतां ही कॅम्पेन चालू आसा. हांगासर दीस इज स्लायटली डॉमिनेटेड एरिया. आमचे फर्स्ट आसलो सांगोळडा, सेकंड आसले नेरूल, थर्ड जाले वेऱ्या, आनी मॅसीव क्राउड्स, म्हणजे अरावंड क्राउड ऑफ 500-600 पीपल कमिंग आउट आनी इन सपोर्ट. म्हाका इवन एक तुमचे मिडियान म्हाका विचारलें इतलो क्राउड आमी खंयच्याच रॅलींक पळोवंक ना, खंयच्याच कॅम्पेनींक पळोवंक ना. सो इट वॉज लायक दॅट. म्हणजे इलेक्शन कमिशनाक येवन सांगचें पडटा की तूं इतली मातशी तुजें क्राउड कमी कर, कित्याक यू आर नॉट सपोज टू गॅदर इन सच लार्ज नंबर्स. ताका लागून आतां स्लोली द नॅशनल पार्टीज हॅव स्टार्टेड पॅनिकींग. आतां तांकां दिसलेलें इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट कांय आसचें ना, बोथ द नॅशनल पार्टीज वील टेक देअर वोट शेअर. पण आयज एलिगेशन्स आनी काउंटर एलिगेशन्स हाजेर कितें म्हणटा? चालूच आसा एलिगेशन्स, काउंटर एलिगेशन. आतां आयज एलिगेशन करता खूब जाण म्हणटा, स्पेशली MLAs आर कॉलिंग अप, मिनिस्टर्स आर कॉलिंग अप आनी सांगता की जर तुमी BJP वोट करना जाल्यार तुमी काँग्रेसीक वोट करा. आतां ते MLAs, BJPचे MLAs, BJPचे मिनिस्टर्स कितें करूंक सोदता? म्हणजे BJPक जर मत भरना जाल्यार काँग्रेसीक मत भरना. आर दे कॅम्पेनींग फॉर काँग्रेस ऑर आर दे कॅम्पेनींग फॉर BJP? हो प्रश्न पडला लोकांक, हो प्रश्न पडला. थोडेशा मायकल लोबो सारको सांगता की आपूण फुडें काँग्रेसीन जॉयन जावपाचो आसा, ताका लागून तुमी काँग्रेसीक वोटींग करा. आतां हितून हेंचो भंय कंप्लिटली दिसून येता. दे आर एक्सपोज्ड. लोकांक आयज कळ्ळां की काँग्रेसीक मत मारून BJPचो आमदार कितें प्रूव करूंक सोदता. सो इट इज पीपल हॅव अंडरस्टूड दॅट दीस इज अ डिवायसीव पॉलिटिक्स. आनी थोडोसो वोट शेअर जर शिफ्ट जालो फ्रॉम अज टुवर्ड्स काँग्रेस जाल्यार दीस वील ओन्ली बेनिफीट BJP. माय सिन्सियर अपील म्हणजे सगळे जितले भाव आसा
तांकां म्हाजो सिन्सियर अपील आसा की वोट डिवायड जावपाक दिवं नाका. वोट प्रगती इज अ व्हेरी स्ट्रॉंग कॅन्डिडेट आणि सारकें म्हाका दिसता आयज इक्वली पॉयज्ड विथ द BJP कॅन्डिडेट. शी इज गेनिंग डे बाय डे आनी ह्या भंयान म्हाका दिसता की रुलींग वॉर्ड मेंबर्स आसा जावं जे हे आसा मिनिस्टर्स आसा MLAs आसा हांकां सांगपाची गरज पडटा आयज की तुमी जर BJPक वोट मारना जाल्यार काँग्रेसीक वोट मारा म्हणून. ताका लागून डोंट वेस्ट युअर वोट. एंड ऑफ द इलेक्शन यू विल कम टू नो वॉट यू हॅव डन, वेदर वी हॅव वोटेड फॉर वॉट. मागीर तुमचो एजेंडा जो पयलींच्यान थोडे एजेंडा घेवन भायर सरलेले की आमी BJPक वोट करचे ना जावं आमी आनी कोणाक वोट करचे ना, अमक्याक वोट करचे ना. इज इट सक्सेसफूल? आर यू सक्सेसफूल इन अचिवींग दॅट? ताका लागून म्हजो सिन्सियर अपील आसा की प्रगतीक सपोर्ट करा. तुमकां वोट अमक्या मनशाक मारनाका म्हणून सर्टन पार्टीक मारा अशें जे सांगणारे त्या पार्टीचे एफिलिएशनाचे राजकारणी आसा पळय हेंचेर विश्वास दवरूं नाका. ट्रस्ट आज, वी आर विनींग दीस इलेक्शन. सपोर्ट आज, आमकां सपोर्ट करा आनी हे इलेक्शन आमी जिखोन दाखयता. आमी ह्या इलेक्शनाक फुडें सरल्या तुमकां तुमच्या आदाराचेर आमी ह्या इलेक्शनाक फुडें सरलेले आसा. आमकां होल हार्टेडली सपोर्ट करा आनी होल हार्टेडली कम एंड वोट थ्रू द वोट. तुमी तुमचो कितें एंगर जावं तुमचें कितें आसा पळय तुमकां कितें सांगपाचें आसा गव्हर्मेंटाक एक मेसेज दिवपाची आसा. इट इज नाव. सो डोंट वेस्ट युअर वोट जस्ट बिकॉज समबडी इज टेलिंग यू टू एका मारनाका तेका मारनाका. हांव सरप्रायज जाता की एक BJPचो मिनिस्टर काँग्रेसीक वोट मार म्हण कित्याक सांगता. तर ताका लागून तुमच्या माध्यमाच्यान हांव लोकांक अपील करता की डोंट वेस्ट युअर वोट. यू वोट फॉर द बेस्ट कॅन्डिडेट अँड टुडे बेस्ट कॅन्डिडेट म्हाका दिसता इज प्रगती फाटल्यान सगळो महिला वर्ग. शी इज द ओनली लेडी कंटेस्टिंग आनी हो सगळो महिला वर्ग जो आसा हो प्रगतीच्या फाटल्यान खंबीरपणे रावलो आसा. आमी स्वता पळयलां. आय हॅव गॉट अ सेन्स. वी कॅन रीड द पल्स. लोक भायर येवन त्याच्या हाताक धरून लोकांनी ताका घरांत भितर येयल्ले आसा. इट वॉज ऑलमोस्ट लायक हळदी कुंकूम जाता पळय. इट वॉज लायक सेलिब्रेशन. लोक घरांच्यान कितें हाडून दिता, लोक ताका भितर व्हरून कुमकुम लायता. सो दॅट कायंड ऑफ कॅम्पेन दीस इज आनीक शी इज व्हेरी इगर टू हेल्प, इगर टू वर्क फॉर द पीपल. आनी लोकांक तेणी काम करून दाखयलें आसा. तेका इंट्रोडक्शनाची खरी गरज ना. आमी वी आर जस्ट बॅकिंग अप. वी आर जस्ट ट्रायंग टू प्रूव अ पॉयंट दॅट शी इज नॉट अलोन. ते एकटे ना. वी आर देर. आमी तेजे भाव, आमचे गांवचे जे वेरेचे गांवचे भाव, नेरूल गांवचे भाव, हे आमी तेजे बरोबर आसा. सांगोळडा वी हॅव गॉट ओवरवेल्मिंग सपोर्ट. सांगोळडा आउट ऑफ जर 10 स्टॉलवर्ड्स आसा तितूंचे 8 स्टॉलवर्ड्स आर स्टँडींग विथ अस. सॉलीड रॉक सारके हे सगळे आमचे बरोबर आसा. नेरूलचे एंटायर पंचायत विथ आदले ओल्ड एक्स मेंबर्स, आतांचे मेंबर्स, आदले सरपंचाज, आतांचे सरपंचाज आनी वॉर्ड मेंबर्स, क्लब्स आसा, देवस्थान कमिटीज आसा, ह्यो सगळ्यो तेच्या बरोबर रावले आसा. द फूल पब्लीक जी नेरूलची आसा ही प्रगती बरोबर रावली आसा. इट वॉज अ व्हेरी गुड कॅम्पेन इन नेरूल आनी वी कॅरीड इट फॉरवर्ड टू वेरे वॉज ओवरवेल्मिंग. वेरे लास्ट टायम तुमी जो शूट घेतलेलो प्रुडंट मिडियान जो शूट घेतलेलो तर त्या शूटान तुमकां दिसतलें की लोक कितलो जमा जाल्लो पळय तो. And it did not like the other parties, like BJP tried to create a fiasco kind of in the morning. सकाळ फुडें हाडले, थोडे लोक थंय गॅदर जाले आनी ते लोक सडनली डिस्पर्स जाले. सो इट इज नॉट लायक दॅट. सो दीस पीपल who joined us were there till in the evening and that day we campaigned till 10 o'clock. 10 वाजेपर्यंत हे सगळे लोक आमच्या वांगडा उरले. तर असो हो कॅम्पेन आसलो. टुडे वी आर इन पिलेन आनी आयज पिलेनच्या हांव सगळ्या भावा भयणांक म्हाज्या सगळ्यांक जितले म्हाजे फ्रेंड्स आसा, पीपल लायक मायंडेड जे पीपल आमचे लोक आसा हांकां हांव आव्हान करता की प्रगतीक सपोर्ट करा. दीस पीपल दे नो प्रगती वेल. पिल्यांचे लोक वळखता, आमचे नेरूलचे लोक वळखता, हांगासरले लोक वळखता आनी आयज ते सांगोळडाच्या लोकांक सुद्दां ते आयज परिचीत जाल्ले आसा. कोणाकूय जर तूं विचारीत कोणाक वोट रे, कोण विमानाक म्हणटा. सो विमान सिंबॉल इतलो आमी लोक घरान व्हरून पावयला आनी लास्ट हावज जो विलेजीचो आहा ह्या लास्ट घरान सुद्दां आमी तो विमान सिंबॉल पावयल्लो आसा. तुमच्या माध्यमांच्यान हांव परत एकदां तांकां हो सिंबॉल त्यांच्या दारा पर्यंत व्हरता आनीक अपील करता की प्रगतीक सपोर्ट करा. प्रगती इज शुअर शॉट विनर. वी नीड सम मार्जीन. सो दीस हियर यू शुडंट डिवायड द वोट आनी वोट शेअर आनी कोणा वाटच्या परस लेट अर गिव अ गुड मार्जीन. अ गुड आफ्टर विनींग शी शूड एक म्हणटा पळय तसो कम्फर्टेबल हितून जिखल्या म्हणटा पळय तसो ते कम्फर्टेबल मार्जीन आमकां ताका जिखोवपाक जाय. थँक्यू.
आयज जो तुम्ही यूथ फोर्स घेवन फुडें सरल्यात प्रगतीबाय वांगडा कित्या खातीर म्हणजे ऑन वॉट बेजीस तुमी प्रगतीबाय वांगडा आयज आमी हेर वाठारांनी भोंवल्ले आसा आमकां यूथ आयज तेच्या फाटल्यान युथांचो भरपूर प्रतिसाद मेळला ताका आनी आयज आमी त्या वांगडा आहा कित्याक ती आमच्या वेऱ्या गांवची सून धूव आनी आमची भयण ह्या खातीर आयज आमी तेच्या फाटल्यान उबे रावल्ले आसा. कसो प्रतिसाद कसो आसलो? युथांचो भरपूर प्रतिसाद ताका मेळ्ळो. नेर्ला गांवांत मेळ्ळो, वेऱ्या गांवांत मेळ्ळो, पिलेनान मेळ्ळो आनी सांगोळडांनी मेळ्ळो आहा. आनी म्हाका दिसता की 2,500 मताधिकान ते निवडून येतले. आनी तुमचे कितें एक्सपेक्टेशन्स कितें आहा तेजे? ते काम करतले तेजे तो ताका कितें फंड गावतले तेच्या फुडें ते हितून ते आपलें काम करून घेतले हेजेर आमकां ताका विश्वास आसा. आज आमी पिलन गांवांत येयल्ले आहा. प्रगती बायक आमचे सगळे कडच्यान जाता तितलो चड सपोर्ट मेळ्ळा. लोक घरांच्यान भायर सरलेले आहा जस्ट फॉर वन कॉज की बाबा प्रगती पेडणेकर बाबा इंडिपेंडंट आदी भोंवताले ताका बाबा तेंको दिवन आमी खंय तरी वयर काडचे. जयेश बाईचो ऑलरेडी काम चल्लेलें कॉन्स्टिट्युएन्सीन ते पळोवन लोकांक जेन्ना आमी वयताले कॅम्पेनींग बाबा येवपाची गरज ना तुमकां हांगा जाल्यार वता पावली तुका जयेश तुजो मनीस प्रगती आहा चल जालें आनी हे 100% प्रगती विन जाता आनी हे शुअर आहा. आनी सगळे भुरगे वांगडा आहा एकवट आहा ओन्ली फॉर प्रगती पेडणेकर आनी जयेश बाई. विसरू नाकात प्रगती पेडणेकर हेचे चिन्ह जावन आसा विमान. दियात तुमचे मत फकत विमानाकूच, तुमचे मत फकत प्रगती पेडणेकराकूच. जशभाई तुम्ही झेडपी चेअरमॅन असले हय. आणि तुमच्या त्या कार्यकाळात तुम्ही खूप असे म्हणजे मोर्चा घेवप किंवा मिनिस्टरांक वचून मेळप हेजेर तुम्ही खूप हे केले जाल्यार तो एक्सपिरियन्स कसो आसलो? झेडपीचो म्हाका दिसता स्टेपिंग स्टोन आसलो आनी झेडपीक लागून वॉट एवर आय एम टुडे इज बिकॉज ऑफ दॅट टेन्युअर आणि दॅट टेन्युअर एज अ मेंबर आणि फॉर 4 years कंटिन्युअस एज अ चेअरमॅन ऑफ नॉर्थ गोवा जिल्हा पंचायत. तेन्ना आमी खुबशे रेप्रेझेंटेशन्स आमी सरकार दरबारी वचा चीफ मिनिस्टरा कडेन जस्ट बार्ज इन टू द चीफ मिनिस्टर म्हणजे चिंतप ना इफ चीफ मिनिस्टर कित्याक वी वर फायटींग फॉर द पावर्स आनी जेन्ना तूं फायट करता पळय यू डोंट प्लीड म्हणजे तूं हें करना when even after pleading several times जर तुका दिना then you have to go and sit in front of the chief minister तूं कितें करता हेजेर तुजो कितें विचार आसा. तशें आमी कामां केली आसा इवन एरेस्टेड वन्स म्हणजे अशें करता इतले तुमी विधानसभेचेर मोर्चा हाडलो म्हणून असेंब्ली चालू आसतना आमकां एरेस्ट दाखयलो पणजे and all the members were arrested that time. even Michael Lobo was with us. तर अशें आमी कामां तेन्ना केलेल्या आमी वी ट्राय टू फायल अ पिटिशन बिफोर द हाय कोर्ट. एडवोकेट पालकर तेन्ना आमचे बरोबर आसलो, ही वॉज अ मेंबर देन. अशें खुबशी आमी हें केल्या डेवल्युशन ऑफ पावर्साक आमी झगडल्या. नॉट ओन्ली डेवल्युशन वी अंडरस्टूड वॉट पावर्स आर रिक्वायर्ड आनी डेवल्युशनूच म्हणना आमी म्हणजे आमी म्हणटना फंड्सूच म्हणना. देर आर 29 वेरियस सब्जेक्ट्स. म्हाका दिसता आजच्या मेंबरांक लास्ट टेन्युअरच्या मेंबरांक कितलें खबर आसलेलें आनी वॉट स्टडी दे हॅड आय डावट. दे वर दे थंय आसले ते फक्त एज डेकोरेटीव जे एक MLAचे डेकोरेशन आसता पळय म्हणटा. म्हाजे कडेन 2 MLA आसा, 2 ZP आसा, म्हाजे कडेन 3 ZP आसा. तितलेच पर्यंत आसले. BJPच्या कार्यकाळान BJPचे जे ZP आसले वेर वॉयसलेस. नॉट अ सिंगल ZP वॉज वोकल आनी हेंच्यांनी आपले वॉयस ग्रिवेन्सीस करून हेंच्यांनी उलोवन अजिबात दाखोवंक ना. हेंच्यांनी सादें एक लेटर करूंक ना की आमकां पावर्स दियात, आमकां डेवल्युशन करात. दे वर देर, दे कंप्लीटेड देअर 5 years टर्म. ZPचो एक्च्युअल इज इतर राज्यांनी 29 पावर्स डिवॉल्व जाल्ले आसा, थोडे कडेन 17 पॉयंट डिवॉल्व जाल्ले आसा. गोवा इज नील. गोवा ZP इज डिपेंडींग ऑन ग्रांट इन एड. फक्त ग्रांट मेळटा ही कामां करा. आतां तर तेंच्यांनी नवो ट्रेंड स्टार्ट केला आसा. द फंड वीच इज गेटिंग ग्रांट इन एड फंड म्हणटा पळय इज सपोज टू क्रिएट इन्फ्रास्ट्रक्चर. आतां जे ZP हे घालता, सावंड सिस्टम दिता, खुर्च्यो दिता, CCTV कॅमेराज दिता. तर म्हाका दिसता हें काम ZPचें न्हू. ही कामां करून यू आर वेस्टींग युअर फंड्स. शूड बी फायटींग फॉर मोर पावर्स टू गेट स्किम्स. सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्किम्स आसा, ह्यो स्किम्स तुमच्या पर्यंत कश्यो हाडपाच्यो. मीट RD मिनिस्टर्स, मीट द मिनिस्टर्स इन गोवा, मीट द चीफ मिनिस्टर. बट दीस पीपल आर स्कॅर्ड. हे भियाता वचोन ऑफिसराक मेळपाक. हे ZPचे पावर्स झगडपाक म्हाका दिसता कितले. आनी दीस ऑल इज एवरीथींग हॅपन्स बिकॉज यू आर अंडर अ गव्हर्मेंट. दीस इलेक्शन्स पार्टी लायन जावंक जायना. इंडिपेंडंट रिप्रेझेंटेशन थंय मेळपाक जाय, टॅलंटाक थंय रिप्रेझेंटेशन मेळपाक जाय. आनी ताका लागून
आय बीन ऑलवेज अगेन्स्ट इलेक्शन्स ऑन पार्टी लायन्स. थंयसर तुका वॉयस करपाक मेळपाक जाय, कोणाचें सप्रेशन जावप उपकारना. आतांच्या लास्ट पॅनलान कांयच करूंक ना. हे परत पॅनल जर बीजेपीक निवडून जर दीत, बीजेपीचे पॅनल जर परत येत, परते हे मम आसताले, ओग्गी आसताले, एंड ऑफ द 5 years टर्म परते जातले, डॉलर बडी मारता पळय तशी शिगम्या कडेन परते इलेक्शन येयले, परते नाचले, परते शांत जाले. सो दीस वील कंटिन्यू. सो आय अर्ज पीपल की सगळ्यांक तुमी एक चान्स दिया, नव्या कॅन्डिडेटांक चान्स दिया, इंडिपेंडंट कॅन्डिडेटांक चड चान्स दिया रादर दॅन पार्टी एफिलिएशन कॅन्डिडेट्स. हांकां थंय वचून परफॉर्म करूनी, हांकां थंय वचून कोणाचे अंडर ते आसचे ना, खंयच्या आमदाराचे अंडर जावं हेच्या पार्टीचे अंडर ते आसचे ना. पार्टीचो एजेंडा जो आसा पळय दिल्लीचो आनी कोणाची घोशणा मारता ती घोशणा हांकां मारपाची गरज पडोंक जायना. दे शूड बी फोकस्ड ऑन देअर रायट्स, दे शूड बी मोर फोकस्ड ऑन देअर पावर्स, दे शूड बी मोर फोकस्ड ऑन वॉट दे आर डिजर्विंग ऑर दे शूड गेट एंटायटल्ड फॉर. हे हांगासर जायच ना. हे फक्त ते इलेक्शनाक बसता थंय येता, म्हाका म्हाज्या घोवान बसयला, जावं म्हाका म्हाज्या पार्टीन बसयला, जावं म्हाज्या आनी कोणाक म्हाका सांगले बस म्हणून, इतलेच. दे हॅव लिमिटेड देमसेल्स, दे हॅव लिमिटेड दीस लोकल सेल्फ गव्हर्नन्स पार्टीचे अंडर द थंब ऑफ अ पार्टी. तर इट शूड गेट आउट ऑफ द अंडर द थंब ऑफ द पार्टी आनी हांकां सगळ्यांक रिप्रेझेंटेशन दिवन सगळ्यांची बरी कामां जावपाक जाय. ZP इज रिक्वायर्ड इन गोवा. देर आर सो मेनी स्किम्स एट द सेंटर. आमी RDA आय ट्राय टू कन्वर्ट इंटू अ डिपार्टमेंट. इट इज स्टील नॉट नोटिफायड. जेन्ना म्हाका देंवयलो पळय दॅट टायम फॉर दॅट मिटींग लास्ट नोट वॉज ऑन डिपार्टमेंट, क्रिएशन ऑफ अ न्यू डिपार्टमेंट ऑफ RDA. अजून RDA डिपार्टमेंट नोटिफाय जायना. आय डोंट नो वाय. 8 महिने जाले. जर ते डिफायन जायच जाल्यार देर आर सो मेनी सेंट्रल गव्हर्मेंट स्किम्स, कन्वर्जन्स ऑफ स्किम्स फ्रॉम अदर डिपार्टमेंट्स. दुसऱ्या डिपार्टमेंटाची स्कीम RDA काडूं शकता. जी स्कीम आमकां गोंयांक जाय ती स्कीम हाडूं शकता. हे सगळें करतलो जाल्यार यू नीड दीस ZP एसिस्टीव. तांकां रिस्पॉन्सिबिलिटी दिया, तांकां पावर्स दिया, लेट देम परफॉर्म. कळ्ळें तुका. दीस इज आमची दिस इज नॉट माय ऑर समबडीज टेनंटेड प्रॉपर्टी वेर आय वील सीट फॉर एजीस, वेर वील माय सन एंड वील कम एंड सीट. म्हणजे हांव म्हाज्या फाटल्यान म्हाज्या भुरग्याक चान्स दितलो, जावं आनी म्हाज्या फॅमिली मेंबराक चान्स दितलो. कित्याक दिवपाक जाय? देर इज लॉट ऑफ टॅलंट इन द सोसायटी. सगळ्यांक चान्स पडोनी. सगळ्यांक काम करपाची उमेद जर आसा, लेट देम कम एंड परफॉर्म. प्रगती आयज तशें आसा. दॅट इज वाय आय एम बॅकिंग हर. So she can perform. I am very sure that she can perform and she will perform given a chance. फायनली प्रगतीबाई, तूं जे तुजे वोटर्स आहा तांकां कितें अपील करूंक सोदता? हो एक्चुली म्हजो सेकंड रावंड. हाज्या पयलीं हांव लोकांच्या संपर्कान राविल्लें आसा. जेन्ना हांव तांचे कडेन गेलें तर म्हाका कळ्ळें की तांचे बारीक आमचे कॉमन मनशांचे खुबशे अशे प्रॉब्लम्स आसता, बायलांचे प्रॉब्लम्स आसता. म्हणजे तांकां जे गव्हर्मेंट फॅसिलिटीज आसता, स्किम्स आसता ते तांकां खबर नासता. एक्चुली हांव रावपा फाटल्यान म्हणजे लोकांचो आवाज म्हणून राविल्ले आसा. म्हणजे मोस्टली आतां लोकांक उदकाचो प्रॉब्लम आसा, लायटीचो प्रॉब्लम आसा, तशेंच बाकीचे बायलांचे कितें आसा, म्हणजे तांकां एम्पावरमेंट करपा खातीर एक कोण तरी बायल मनीस जाय आपलीशी दिसता. आनी तांच्यांनी म्हाका सांगलें तूं कित्याक रावना? तर हांवें म्हणलें हय रावता, म्हणजे सगळ्या बायलांच्या म्हाका बॅकअप आसा. तेन्ना हांव रावल्लें आसा आनी म्हाका दिसता आनी हांवूय सोशल वर्कान पयलींच्यान आसलेल्या कारणान म्हाका दिसतालें म्हाका कितें तरी म्हाज्या मनशांक सगळ्या गांवकारां खातीर कितें तरी करपाक जाय. आनी अशें दिसतना हांवें पयलें सगळ्या बायलांचो सपोर्ट आसा म्हाज्या बरोबर, भुरग्यांचो सपोर्ट आसा, गांवकारांचो सपोर्ट आसा. आनी ते खातीर आतां जेन्ना हांव ZP निवडून येतलें तेन्ना येतले ते म्हाका शुअर आसा. म्हणल्यार आतां लोकांनी कितें आतांच आपल्याली कामां सांगपाक स्टार्ट केल्लें आसा. बाय फाल्यां निवडून येना फुडें आमचें अमकें अमकें काम आसा, हें मातशें करपाक जाय तुवें. म्हणजे आतांच्यान स्टार्ट जाल्लीं आसा कामां आमकां. वुमन एम्पावरमेंट म्हण, मागीर यूथ डेवलपमेंट. आनी हांव ऑल रावंड डेवलपमेंट करपा खातीर भर दितलें. आनी हें हाज्या तर्फे हांव सांगपाक सोदतां की अपील करता सगळ्यांनी म्हाका भोवमतांनी निवडून हाडचें. धन्यवाद. आमच्या सगळ्या कडल्यान तुमकां ऑल द बेस्ट, बेस्ट ऑफ लक.